निकालो पेगानी एक श्रेष्ठ वायोलीन वादक मुसळ जाल्यार ताच्या इटल्याकच दवरल्यार ते कुंभ जाता. दर वेस्पर तुमचे सोवे आसू लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. त्यावेळी देवदूतान मुरयेक नामांकन थोड्याच दिसांनी मुरी उठोवन जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांव धावी गेली. ते जाकारीच्या घरा भितर सरन एलिझाबेथीक तिणें नामान केलो. एलिझाबेथीन मुरयेचो नामान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान भरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंय थावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडतच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सर्वेस्परान आपणाक कळीत केल्ल्यो संगती घडोवन येतेल्यो म्हण सतमनलेली तूं कितली भागी. तवळ मुरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोका थंय संतोषान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरण दासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडां सर्व संतती म्हाका सदैव म्हणून पासारतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यांत भाग्यवंत ताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांचेर दाखयता तो काकुळत संतते तावन संतते पर्यंत. आपल्या बावळ्यांत ताणें बळ दाखयलां. आपल्या काळजांत वडपणचिंतेल्या गरव्यांक ताणें दुस्पटायल्यात. पदवेदारांक उंच आसनांत तावन ताणें सकला घाल्यात आनी किरकोळांक उंच उबारल्यात. भुकेल्ल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्यात आनी ग्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटीन धाडल्यात. आमच्या पुर्वजांक दिल्ले बसवणेक ताणें पाळो दिलो आनी इस्रायेलाक आपल्या साकराक तो आधार दिवन आयलो. उगडास ताणें दवरन दाखयली दया अब्राहमाक आनी ताचे संततेक सदां काळ. मुरी सोडून 3 म्हयने एलिझाबेथी सांगात रावली. उपरांत आपल्या घरा पाठी गेली. देवाचें उतर हें Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. मोरी एलिझाबेथीची भेट उगडापे करता सेवेचो गुट. मोरयेन एलिझाबेथीची केल्ली भेट आमकां उगडापे करता सेवेचो गुट. क्रिस्तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, निकालो पेगानी एक श्रेष्ठ वायोलीन वादक, वायोलीन खेळचो व्यक्ती. कित्याक म्हळ्यार वायोलिनांत कशें कशें ते वायोलीन खेळयत म्हणून संवसाराक दाखोवन दिल्लो श्रेष्ठ व्यक्ती जावन आसा निकालो पेगानी. 1840 तो सरलो. सरतासतना ताणें एक विल्ल केलें. हांवें खेळिल्लें तें वायोलीन हांव जल्मल्ल्या गांवाक तें दिजय ताणें थंय दवरीत जाय आनी तें वायोलीन कोणेंय आपडचें न्ही. कोणेंय तातूंत खेळोवंक ना आनी मुखार. पेगानीच्या गांवच्यांक भारी संतोश जालो. कित्याक म्हळ्यार विश्वविख्यात जाल्ल्या पेगोनीन खेळिल्लें वायोलीन आमच्या गांवाक येता न्ही, ताणें दान दिलें न्ही म्हणून
ताणी एक व्हडलें ग्लासाचें एक बॉक्स करून ताचे भितर वायलीन दवरलें, रोखाचें वायलीन. मुसळ जाल्यार ताचे इतल्याकच दवरल्यार तें कुंभ जाता वय की न्ही. उपयोग केल्यार घट्ट उरता. हें पेगोनीचें वायलीन कोणेंय आपणूंक ना म्हूण पयल्यांदा सांगलां. हांवें ग्लासा भितर दवरलें. एक वर्स जातना पिठो पडोवन सुरू जालो तांचो. दुसऱ्या वर्सा बॉक्स ओपन करून उखलतना 2 कुडके जाले वायोलीन. पेगोनी उपरांत जल्मल्ले वायोलिनिस्ट तांणी सांगलें की आमी सरल्या उपरांत आमचें वायोलीन आमच्या सिसांक दान दिया, ते खेळोवन दीत. पेगोनीचें वायोलीन आज ना, दुसऱ्यांचे वायोलीन अजुनूय आसा, खेळते आसात. क्रिस्तय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, क्रिस्ती जिणी सेवेची जिणी. सेवेची जिणी क्रिस्ती जिणयेंत मेकळी केली जाल्यार क्रिस्तन जिणयेक अर्थ ना. आमी आमचे इतल्याकच जियोंक संवसाराक येवंक नाव. आमी एराम पसत, कित्याक जेजू ह्या संवसाराक आयलो जीव दिवच्या पसत, ह्या तेच रितीन तो दिवच्या पसत. तेंच आज मोरयेन आमकां मोरी एलिझाबेथची भेट करच्या मुखांतर सेवेचो संदेश आमकां ती दिता. लोकांच्या वांजेलांत आमी वाचतां, मोरयेक बडव्यान ती बरी खबर दिल्ले तक्षण उठा उठी मोरी जुदेया गांवाक वेता तिच्या मावशे भयणी एलिझाबेथीक भेट करूंक. कित्याक उतारपुरायेर ती गर्भेस्त जाल्या. म्हजी सेवा तिका गरजेची जावन आसा म्हूण समजल्ली मोरे माय थंय येता. कित्याक मोरये मायेच्या सेवे विशयंत आमी 2 गडे पवित्र पुस्तकांत वाचता. एक मोरयेन एलिझाबेथीची भेट केल्लो विशय आनी एक काना गांवच्या काजार माटवांत काले उणें पडलो, वायन उणो पडलो, थंय मोरयेन सेवा दिली. आतां एक सवाल तुमकां विचारता, आतां काजार करता आसतना कितल्या जाणांक इन्विटेशन दिलां म्हूण तुमकां कळीत ना गी? कळटा की ना? 200 जाणांक तुमी आपयलां जाल्यार जेवण कितल्याचें करतात? चिंतून एक 15 दिसांनी सांगतात की म्हाका. बरे केटरर्स जाल्यार तेच सांगतात 180 केल्यार पुरो, आमी वाडटा म्हणून. वाडटा आनी वाडटा म्हणटात. वय पूण साबार काजारांनी जेवण उणें पडटा. कित्याक? पयलें उणें पडनाटलें, सिरेतेचें जेवण वाडटा आसतना जेवण उणें पडनाटलें, उरतालें. आतां हें प्लेट आयल्या उपरांत जेवण उणें पडटा. कित्याक? कित्याक म्हळ्यार आतां लेकाचे गलचे वय की न्ही. दुकरामास म्हाका 2 कुलेरां खायचे जाल्यार तो केटरिंग असो 2 कुलेरां वाडटाय, एकच कुलेर ते करून आमकां तें 4 फोडी हांगा घाल्यार पावना. ताका थोडे बुदवंत मनीस कालें करतात म्हळ्यार फस्ट प्लेटीन पुरो वाडटात गी. 2 पडी कबाब, 1 कुलेर दुकरमास, 2 बकरे मास, 2 इडली, ते म्हाका पावना. दुसरे पटी गेल्यार ताणें वाडचें शीतच. ताका बुदवंत कालें करतात म्हळ्यार फस्ट प्लेट खावन तेंत चेरा पोंदा दवरून टिश्यू पेपरान लो पुसून परत्यान आनी 1 प्लेट खाण घेवन येतात. 25 जण त्या काजाराक आयल्यार 25 प्लेट गेली की. आनी ही भुरगीं तांकां जेवण ना जाल्यार रेवण्णी आयस्क्रीम जाय. आयस्क्रीम लास्टाक 25 जाणांक उणें गॅरंटी पडटात. तो खंयच्या रितीन खातरल्यार उणें पडटात. कित्याक म्हळ्यार 25 भुरगीं हांगा खाण घेवन थंय येतात परत्यान. खाना गांवांत ती जालें तितलेंत. रोसा दीस ओपन बार दवरल्यार, हाचे कडेन पयशे आसात म्हूण ओपन बार दवरल्यार पियेतोला कालें करता. पयशे दिवन पियेतना 1 क्वॉर्टर
इल्ले इल्ले पियेता ताचे पयशे वैगिनी आतां धर्माक दिता म्हळ्यार थोडा येना कांय ना बोटल कुट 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 म्हूण पियेलो बोटल सोडली परत्यान गेलो आनी एक मेळटा म्हूण गॅरंटी आसा ताचे पयशे न्ही दुसऱ्याचे पयशे तें तशेंच जालें कोण्णा काना गांवांत ती आ दाका रोस धर्माक मेळटा म्हूण गोटले गोटलेच एक एकल्यान एक एक ग्लास गोडच्या बदला ती 3 ग्लास ते लास्टाक दाका रोस उणें पडलो तें मोरयेक कळ्ळें आतां मोरी दुसऱ्या कडेन सांगून वचोंक ना बगार तिचो सेवेचो मनोभाव तिणें दाखयलो आनी जेजू लागीं वचून म्हळें वायन उणो पडला म्हळ्यार मोरी माय कशें जेजू बरींत तिची जिणी सगळी मनशा कुळाक तिणें समर्पण करून दिली आज मरी एलिझाबेथेचे बेटेचें फेस्त आमी आचरण करता आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो आमची सेवेची जिणी आमी उक्तें करून व्हरून पळोवंक आसा ते देखून सेवेच्या जिणये शिवाय ख्रिस्ती जिणी आमी चिंतूंक जायना पूण मोरी माय उठाउटी गेली कित्याक म्हळ्यार मोरये मायेची जिणींत एक पैण उठाउटी पैण कित्याक म्हळ्यार आमी पवित्र पुस्तकांत वाचता लुकाचो एवांजेल 2 अध्याय 4 वड बेतलेहमाक जेजूक तिणें जल्म दिजे जाल्यार तिणें पैण करी जाय पडलें गर्भेस्तीन तिणें पैण करी जाय पडलें मातेवाचो एवांजेल 2 अध्याय 14 वड जेजूक बळान जाल्या उपरांत तें तिका विशेव काणी घेवंक वेळ मेळोवंक ना देवदूत येता उठा उठी तुमी इजिप्टाक वचो जाय बाळशा काणयेन उठा उठी ती इजिप्टाक गेली हेरोद राय सरल्या उपरांत मातेवाचो एवांजेल 2 अध्याय वळी 23 नजरेताक ती पाटी आयली आनी लुकाचो एवांजेल 2 अध्याय वळ 45 जेरुसलेमाक फेस्ताक म्हूण गेल्ली उपराळी जेजू वगत बसोवंक ना आमचे भुरगे आल्ले बरींत तो आल्लो कोण ना अभय बापाय तावन विंगडो जालो आनी थंयच रावलो आनी 3 दिसांचें पैण केलां परत्यान उठा उठी पाटी येतात पुताक सोदून काणी घेवन आनी अकरेचे मोरयेचें पैण लुकाचो एवांजेल अध्याय 19 वाक्य 25 कलवार पर्वतांत पुता सांगाता ती समकाता म्हणटा आसतना तिचें पैण सेवेचें पैण जावन आसा त्या देखूनच आसीसी सांगता तुमी दिल्ल्यांत तुमकां पाटी मेळटा तुमी दिल्ल्यांत तुमकां देव पाटी दिता त्या देखून सेवा वगोत्तू बसना सेवेचो मनोभाव आसली वगत बसोवंक तांच्यान जायना ती पैणारत आसय पडटा त्या देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो आमी वांजेल कुलंकुश रितीन वाचलो जाल्यार थंय आसचो आमकां सेवेचो एकच एक संदेश हांगा ह्या पुणतळाक आयिल्ल्या कितल्या जाणांक सर्गाक वचोंक म्हण आसा हात वयर घाला ह्या पुणतळाक आयिल्ल्या तुमकां कितल्या जाणांक सर्गाक वचो जाय म्हूण म्हण आसा आज न्ही आनी थोड्या उपरांत दिसा उपरांत थोडी आतां चिंतात हांव घरा केरे काडटे वचोंक म्हणून चिंतला वो पाद्राप सर्गाक आपोवन आयल्यार घरा राखून रावना ती आज आपोवन व्हरना आज आपोवन व्हरना तुमी घरा वचयत कोणाक सक्कड म्हण आसा हात वयर घाला सर्गाक वचो जाय म्हाका थोडी आणखी चिंतात हे चेंगी नाका गे म्हणून थोडी लो अर्दो हात वयर घाला वय गे सर्गाक वचोचें जाल्यार कालें करीत जाय हा बरें काम करीत जाय मागीर बरें काम केल्यार मात पुरो गे आं आयकना जोर हां पातकान सोडीत जाय गरजेवंतांक वय वय हें पुरा करीत जाय पूण सर्गाक वचो जाल्यार फस्ट मरो जाय वय वय मरल्या शिवाय सर्गाक येता ते या फस्ट मरो जाय मोर्न म्हळ्यार हांगा पेटेन न्हिदोन हात जोडून खोंच रेवडावचें तें मोर्न न्ही तें आक्रेक येवचें मोर्न फस्ट सर्गाक वचो जाल्यार थोड्या संगतींक आमी
मोराजय त्या देखून मोगाचे न्हू साबार जाणांनी चिंतलां स्वर्गाक येचें कश्टांचें काम स्वर्गाक वचोंक सगळ्यांकी जायना अय्यो केरे कट्टे येवचें कश्टांचें काम बसरूरतावन त्रासितावन कुंदापुरतावन केरे कट्टे येवन देंवचे पळय बारीक कश्टांचें काम स्वर्गाक येचें सुलाभ आतां केरे कट्टे हांगा येजे जाल्यार कितली मेळटा सोलोजे हे म्हज्या देव इतले बटी आयला मेळटा कितली आतां म्हण हांवें हें करून चलोन उगत तेतावन त्या श्रायनातान वयर जे जाल्यार एटलिस्ट एक 10 मेळटा म्हण चलोन हे जगी नाका वय गी न्ही वय प्रायवंत पुरो वयर चलोन येता एक उस्वास सोडटा 11च्या मेटाक येवन पावतना हब्बा पावली न्ही म्हणून पूण मोगाचें न्हू सर्गाक वचोंक कश्ट नांत सर्गाक वचोंक कश्ट नांत सर्गाक वचोंक कितली मेळटा केरे कट्टे श्रायनातावन वयर येवंक 10-12 मेटान सडत जाय सर्गाक वचोंक कितली मेळटा गोतूना न्ही तशें जाल्यार तुमी वांजेल वाचूं ना म्हूण जालो तर सर्गाक वचोंक मेळटा कळीत ना जाल्यार तुमी वांजेल वाचूंक ना म्हूण जालें सर्गाक वचोंक सोत्तू मेळटा कितली मेळटा सोत्तू मेळटा 100 मेटान सरल्यार जालें तुमी सर्गाक खंडिती पावतात खंयची मेटान ती माते वचो वांचेल अध्याय 25 वाक्य 35 सोत मेळटा हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें हांव तानेल्लो म्हाका पियोंक दिलें हांव वस्त नासतना विंगडा आसलो तुमी न्हेसोंक दिलें हांव परको जावन आसलो तुमी म्हजी भेट केली हांव पिडेंत आसलो हांव बंदेंत आसलो येया तुमचे पसो तयार केला तें भोगा हांगा सेवा म्हणलो शब्द सोड न्हू कांय पुणी आसा हे संगतींत हांव भुकेल्लो सेवा न्हयंगी तानेल्ल्याक उदक दिवचें सेवा न्हयंगी आनी परको आसल्याक एक आसरो दिवचें सेवा न्हयंगी बंदेंत आसल्याक भेट करचें सेवा न्हयंगी पिडेंत आसल्याक भेट करचें सेवा न्हयंगी त्या देखून हांवें सांगलें सर्गाक वचोंक कांय कश्ट नांत एक भुकेल्ल्याक एक सार आनी एक शीत दिवंक आमच्यान जायना गी जाता न्ही तें कितलेंगी आमी ताळण्याक वत्ता वय गी न्ही कितलेंगी वेस्ट करून उडयता तें वेस्ट करून उडोवचें भुकेल्ल्याक एका घडयेक आमकां एक जेवण दिवंक आमच्यान जायना गी विणगे आसल्याक न्हेसोंक जायना गी वय आज ह्या नोवेनाक आयिल्ल्या तुमकां एक होमवर्क हांव दितां घरा वसा तुमचे गोडरेज ओपन करा दादल्या मनशांक न्ही तुमकां तें एक धवें शर्ट आनी एक निळशें शर्ट आसल्यार 100 वर्सांय वांतात तुमी तुमकां नाका तुमी आतां केरे कट्टे बाय सरतना आमगेल्यान म्हळें म्हजें तें निळशें शर्ट काय आंगो तें निळशें शर्ट घाल्यार जालें ताका सर्गाक गेल्ले बरीं तें निळशें शर्ट ना जाल्यार गेलोच तूं तें पिंद जें तातूंत 25 बुराक पडल्यार तेंय घालून काडून मागीर तोटाक येतात आमकां तशें न्ही आमकां वस्त्रुत्व आसना क्रिस्मस आयलें गो कापडत ना गो न्हेसोंक त्या देखून आज ह्या पुणशेतान नोवेन करून घरा गेल्या उपरांत त्या कापडांची एक कानिशमारी काडा सत्य सांगता कोणी एकलो बरो येणार म्हणटा एक कापड तुमी 90 दीस न्हेसना जाल्यार मागीर ससनाकी न्हेसनात खंय एक कापड 90 दीस तुमी न्हेसना जाल्यार मागीर तुमी तें न्हेसनात खंय त्या देखून ते 90 दीस नाका हांव एक 200 दीस म्हणटा एक्स्ट्रा दिता 200 दीस न्हेसनातलीं कापडां कितलीं आसतीत थोड्यांच्या घरा ती कापडां लोटून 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 पळय गोडरेजीचे पाट अशें जाल्या पर्सान लोटचें भितर वचोन दी म्हूण जाल्यार दवरचें वर्साक एटलिस्ट एक 3 कापडां म्हण तें तावन काडल्यार नवीन 3 कापडां न्ही अळे गोत्ता तुमकां काडल्यार मात्र भरूंक जाता नाजाल्यार नवें गोडरेज खाणगेन आमगेलो पळया सेवा ही एक
बंदेन आसलेल्यांक भेट करचे, पिडेस्तांक भेट करची, एकसुऱ्यांक आसरो दिवचो, एक सेवा त्या देखून मोगाचें न्हू सेवा आमकां सरकार व्हरून पायता. हे मोरये मायेन आमकां दाखोवन दिलें. तर मोगाचें न्हू जेजूचो फाटलावदार आमी जालां जाल्यार सेवे मुखांत्र आमी तें दाखोवन दिवया. न्ही ल्हान ल्हान संगतीन व्हडा संगतींनी आमकां सेवा करूंक जायना जाल्यार ल्हान ल्हान संगतींनी आमचे तावन कितें तांक आसा ती सेवा आमी दिवच्या मुखांत्र जेजू आमचे थंय जी येता म्हूण सांगून संवसाराक दाखोवंक मोरी माय आमकां प्रेरण जाल्या. तर त्या मोरये मायेच्या प्रेरणा खाल जियोवंक आमकां तसो सोमी आदार दिवन दी म्हणून मागया.